my YouTube family. Welcome back to our channel Fenadi's family in UK. कशे आहे तुम्ही? हाय न्हू बरी आणि आमी हाय बरी. चय बाबागे ऑनलाइन बीन क्लास जाली. आज सॅटर्डे न्हू, सो एवरी सॅटर्डे तेका ऑनलाइन क्लास होता न्हू, सो तेगे बीन जाली. आणि आता म्हाका रांदपा जाय. रांदपा ऑल्ट्रा म्हणलोलें पुलाव कोत्ता म्हूण. ओके म्हणटा सो आयज सकाळीं काल सांगलो तेका कामासून येयले म्हणटरी आयज ब्रेकफास्टा तूं रेडी कोतो म्हूण. सो आयज हांवें ब्रेकफास्टा केलोले भुर्जी आनी हांव काल ब्रेड घेवन येयलोलें तें हांव सदां घेवन येता चोय थिंगसोन. सो तेणें भुर्जी केलोली रे. आनी हो चोय स्कायलन काल पडलो. काल टेस्कोसून येताली तें हांव थिंगसोन ब्रेड घेवन येतालें. मातशें टेस्कोकूय बी भितर सरलें दुदा लागून. घराको पावपा टायमार पडलो सायकल घेवन. अरे दाखय रे तुगे बुबू. सायकली वयल्यान पडलो. कितें जालें तूं? हांव पडलो. हाय कोन्ना. आनी ऑल्स्टर आहा तेशी रुमा गेलो आहा. रुमा तेशी खेळटाय ते. इंग्यो इंग्यो रे इंग्यो रे रुमा आहा. इंग्यो या मगे राजा वयर. पॉलिश मारपा जाय तेका. से हाय माय यूट्यूब फॅमिली करू. वॉल्स्टर येयलो. Hi my YouTube family, how are you all doing? I hope you're all doing good and I'm also doing good. बोल्लो आसलो तो जोर येतालो पयलीं स्कायलन आयलो न्हू, सो तो निवडोत दिसा तेका येयलो. सो मातशी थंडी आहा तेका, ताळ बीन मातशें पडल्या भशेन आहा तेगेलो. आनी वॉल्टर आहा किचना कितें कोत्ता. कितें कोत रे तूं? ओ वॉल्टर कितें कोत रे तूं आयज? हॅलो फ्रेंड्स, कशें आसा सगळीं? बरें आहाय न्हू? हाय आम बरी. आयज रांदता हांव. प्लसी रांदूंक लायला म्हाका. जायत तें हांव बेश्टो सलाड करता. रशियन सलाड करया म्हणलो. पायनॅपल हाडलो, तेप जालो. तीन तें पायनॅपल हाडलेलें गोंयवेच पयलीं हाडलेलें. अजून तेशें आहा ओके. सो तेका म्हळ्यार टेस्को वचून मातशें पीस घेयल्या म्हण, ग्रीन पीस. सो तें वयता आतां पीस हाडपाक. आनी तें आतां गेलें टेस्को. आनी मागीर जेत्यान मेळटा तुमकां दाखयता रेडी बी गेले म्हणटरी. ओके. आनी तेका सांगलोलें पुलाव करया म्हूण. सो पयलीं आमी मातशें पयलें टेस्को वचोन येता आनी मागीर पुलाव म्हणटा रोखडो जाता न्हू. सो न्हू रे पुलाव करया म्हणलो तेका आयज. आनी पिकलान जेवपा म्हणलें केन्ना जेवपा जाय तशें करून. मागीर हाल चोयता हांव कितें करपा जाय जाल्यार. बीफ हाड म्हणटा तें म्हाका. गोंयां गेलो बीन हावंक मेळना म्हाका. आनी हेका लागून म्हाका हावंकूय बीन मेळना, माडोवंकूय बीन हाडीय नाय बीन. म्हाका लागून खंयचो तेका. आनी कोणा लागून न्हू. ओके. सो आतां हांव मातशें टेस्को वयता कित्याक तेंकां हाड मसालो न्हू. सो तेणें हाड मसालो न्हू ग्रीन पीस. सो हांव वचोन रोखडो येता कित्याक पुलाव म्हणटा रोखडो जातलो. ओके. सो हांव मागीर येवन मेळटा तुमकां. आनी हांव येयलें म्हणून टेस्कोसून येवन पुलाव बीन केलो हांवें. हाचो पुलाव केला आनी हाचो वॉल्टरान केला. रशियन सलाड केला तेणें. आनी आमकां प्लेटी काडून दवरलो आहा हेचोय. आनी आयज हांवें केलो चोय जली आनी चोय कस्टर्ड. सो कस्टर्ड वॉल्टरा प्लेन केलें जाल्यार बरें लागना, ताका लागून तितून फ्रूट घालूंक पडटाय म्हाका. आनी जली वॉल्स्टरा लायक पयर क्वॉलिटी फुडां केलें तेदोना तेणें आपणें हाडलोली. सो आयज करया म्हणलें. आनी हो चोय स्कायलन जेयता. हाचोय आयज वॉल्टर लावयता ताका. आपण्यात आपूण जेयता एक पाटी मोती माल जाल्यार ना जाल्यार लावपा पडटा ताका. तो वॉल्टर बसून आसन आसलेलो तेजे बरें गेला आपणें लावय खंय. बरें लागलें पुलाव? What do you like? Custard? I like jelly and custard. Custard and jelly? Yeah. And pulao? सो तांकां ते जेल म्हणटर मागीर आमी जेयतलीं. सो तो वॉल्टर लावयता न्हू ताका आनी हो वॉल्स्टर जेयता. ओके. आनी तुमकां हांव आतां मेळटा हळू जेयली आनी मातशें आड पडली
आनी आड पोटपुसा मागीर म्हगे ती कजन येवपा आहलोली सो ती येवन गेली सो तेंचे पेरे मातशें वगत उलयलें ओके आनी च्या बीन पीन जायन आमी आतां हिचो बसोन आहलोली सो बसोन आहलोली वॉल्टा तेंक बीन च्या दिलें वॉल्ट आजून न्हिदांकू हा वॉल्ट दिसना तुमकां आतां न्हिदांकू येता म्हणून न्हीद जाल ना म्हूण बॉम्ब मारता तो न्हीद जाली ना अशी ती येयलो तेन्ना पासून उठयलो ना तेणें म्हाका सो म्हाका न्हिदांतूय बी उठयना तें चडशें सो म्हाका न्हीद जावपा जाय न्हीद जायना जाल्यार तकली जड जाता मागीर ताका लागून उठावूं ना लास्ट तेणें म्हाकाय खबर ना ती केन्ना येवन गेलाय ती हांव मेळो ना तांकां आनी हेचो आमगे बसोन आहाय आनी स्कायलान हाटल्यान बॉब मारता हेयटा ओके आनी न्हू तुमकां हांव सांगता म्हणल्यार ना आमकां ना फर्स्ट टायम आमगे सबस्क्रायबरान ना आमकां गिफ्ट धाडला सो तुमकां हांव दाखयता न्हू रे बरें दिसलें आमकां गिफ्ट धाडटरी हय हें केलें तेणें गोंया आसतना मॅसेज केलेली आमगे व्लॉगाचेर सो तवशांनी टोमाट बी दवरलाय मग आमकां गोंया आसतना सांगलो तेणें आनी आमगे पयलीं सबस्क्रायबर तें फ्लॉसी गेलें सो सबस्क्रायबर म्हळ्यार लायक तेगे गो हांव कामां वचय सो थिंग कामां येता सो मागीर तें लायक तेणें तेगे घोवा दाखयलें सो तेगे घोवाकूय खबर नासली हांव थिंग आहा तो सो तो तितलो चोवपा वचना सो मागीर तें म्हाका मेळोन मागीर काल मागीर तें गिफ्ट घेवन येयलां आनी कितें धाडलें तें तुमकांय शेअर करता आमी तेणें कितें धाडलें आमकां ओके बरो हांव बरो वगत उलयलें तें कडेन बीन बरें उलोवपा अशें करून आनी फ्लॉसी मेळना तें आजून सो केन्ना मागीर मेळटा तेन्ना तुमकां हांव दाखयता ओके येयलचें तो गेम खेळटालो गेम खेळो येयलो तो आनी हांव तुमकां दाखयता तेणें आमकां कितें दिलें तें गिफ्ट ओके आनी हांव तुमकां दाखयता सो ते मी 2 पोती दिल्लाय सो ही पोती दिली ते मी बाबा तांकां आनी आनी हितून दिलें तें म्हाका सो हांव तुमकां दाखयता हितून कितें दिलें तें लेट्स सी हूय स्कायलर सांगता सो हांव तितूंतलें काडटा ओके ओके से दे guys I'm showing them something. सो हेचोय तेण धाडलाय तेंगे बॅकयार्डान तेण रोयलोली तवशीं सो हांव मिस कोत्ताली हेंकां गोंया आसतना स्कायलनान आपल्या कितें सो हांव मिस कोत्ताली हें गोंयसान हांवें हाडूनाय म्हूण पूण तेणें चोय म्हाका दिलें सो थँक्यू तेका खूब आहा हेचोय आनी हिचोय टोमाटां कितली हाय सो तेंगे तें शॉका दिसता गार्डना हें करपाक सो हे तेंगे गार्डनांतली हेचोय कितली हा आनी हय पोतयां आनी हिचोय फ्रेंच बीन बरी हा आनी चिली आनी वांयगे बारीकूय बीन आहाय आनी हिचोय तेंगे गार्डनांतली फुलदाण दिलाय रोजीस सायबिणी बरे दवर म्हूण सो बरी दिसता हेचोय रोजीस सो थँक्यू तुका आनी बाबा तेन्ना टॉयज आनी चॉकलेट धाडलाय सो स्कायलान उडोवसो लागलो आलशो म्हूण काम रे सो दाखय आनी मागीर थँक्यू म्हणपाचें हा सो राती वॉल्टर कामा येता तेन्ना तेजे बरोबर धाड दिलोलें सो राती लागलो ती ओपन करुया मागीर म्हणलें लेट जालो काल वॉल्टर थिंगसून येत बीन म्हणल्यार मागीर काडलें आनी न्हिदो गेली सकाळसून लागलो ते ओपन करुया म्हूण सो कितें दिल रे तुका लस्सी कितें म्हणटा रे ताका थँक्यू किंडर जॉय न्हू रे चॉकलेट्स दिलो आहाय तेणें बाबा तांकां आनी बाबा दिल तेणें गिफ्ट दिला न्हू रे म्हाका दिसता Creative Farm set.
हय सो स्लेट दिसता म्हाका ती. Inside, I think there's farm stuff. सो भितर आनी टॉयज आहाय दिसता. मागीर चोयतले ओपन करून. आनी कार दिलो हा. कार स्कायलान गेल खेळटालो. इट्स अ कार. And also, you have this What is that? chocolate. आनी दिलो हा रे मार्शमेलो हाय. थँक्यू तेका इतली सगळी धाड म्हूण. सो इतली गरज नासलोली बट तुमगे ब्लेसिंग पुरो आहलो आमकां. थँक्यू तुका सगळी धाड म्हूण स्पेशली क्युकंबरा लागून. सो हांव मिस कोत्ताय क्युकंबर म्हाका हाडू मेळनाय म्हूण. ओके आनी कितें म्हणटा रे. I like surprise. थँक्यू आंटी से नो. Thank you, Auntie. जालें Yeah. तेका सूख लागना तें आतां ओपन करून हायल बगर. आनी ऑल्सो वॉल्स्टर. सो वॉल्स्टर तूं कितें सांगपा जाय. Yes. I Okay. want to say a very much thank you for the person who gave us the chocolates and toys for us, आंटी. Auntie. ओके सो थँक्यू तेका. बरें दिसलें. She सो gave us so much stuff. सो आतां ही सायबिणी Open Gala and आनी Tata. आनी Skylar's एकलो eating Kinder Joy. He opened it. आनी हो ब्लँकेट घेना हा. कॉमेडी तक्षी हात वयचंय. अडोसो लागलो आपणें दाखयनाका म्हूण. आनी वचो स्कायलान चोय खावपा लागलो. सो हळू टेस्कोसून हांवें फुलां हाडलोलीं. सो आलत्रीचेर हांवें गालंट केलो. आतां ती घालपा आहलो न्हू ती हांवें घालता. दाखयता तुमकां. मागीर घालता आनी मागीर सगळें जालें म्हणटरी हांव तुमकां दाखयता. ओके सो पयलीं आतां हांव हें तवशें खातलें आतां. आनी हांवें ना फूल हें केली दिलोती न्हू वाजां गायलीं. दाखयता तुमकां हांव. आनी हिचो हांवें एवढो टेस्कोसून हाडलो न्हू ती हिचो हांवें गालंट केली हिचो. आनी हिचो तेणें दिलो ते रोजीस हांवें हेचो वाजां घालून आहा हिंगा दोनी सायडीन. आनी तुमकां चोय कितें मोटे टोमाटी हांवें ती चोवंक नासलोली. आनी वॉल्टरा आसयला हांवें ती व्हडली टोमाट. आनी असो वॉल्टा कितें घेवन येयलो तो. तवशी लसी खावपा मेळना आसली थिंगा गोंया आसतना हांवें खायल्ली. सो येता तो हाडूंकूय बीन आसलोली हाडूंकूय बीन मेळनाय. सो आतां हांवें एन्जॉय कोत्ता गोंयची तवशी. सो एक्चुली तेंगे गोंयचीच आं. सो गोंयची बी त्यो तेंगे तेणें रोयलाय त्यो. बरें लागताय. बिजनेस स्टार्ट केल्या बरें तेणें हिंगा लोक उडीगान वतलो. हांव बी जाल्यार पयशांनी घेतलो. तें मेळनाय न्हू. ओके स्कायलर मागता. सो हाडटा तर म्हाका सारको हांव गोंय हा गाय दिसलो. थँक्यू तुका. सो मुगे वीश आहलो ती तुवें हें केली पुरी गेली. टोमाटां जाय जाल म्हाका. चोय कितू मोटी ती. सो आमी तवशी एन्जॉय कोत्ताय. आनी मागीर म्हणटा सेम तेच करपाचो नापा बीन जाय. ओके आनी थँक्यू तुका सगळें धाडपा. ओके आनी हांव मुगे व्हिडिओ हिंगा एंड कोत्ता. सपोज तुमकां आयचो मुगे व्हिडिओ लायक जाता प्लीज लायक कोराय आनी शेअर कोराय. सबस्क्रायब करपा इसरो नाकाय.